म्हणजे आताच 5:30 सुमार चर्ची सुमार एक झाड पडले आणि आमच्या गुड लकान म्हणटा तशें कोणाक हानी जावना, कोणाचेर ते पडूना. ही सगळी एज ओल्ड ट्रीज आसा ही एक एक करून आमी 1 म्हयनो जाल्यार आमी ट्रिमींग करताले आनी ट्रिमींग हो 1 म्हयनो चालू आशिल्लो. पूण थोडी झाडां इतली पोकळ जाला की भायल्यान कळना आनी सगळीं झाडां मारपूय शक्य जायना. जो पर्यंत फॉरेस्ट आमकां परमिशन दिना तो पर्यंत आमी खंयच्याय झाडाक मुळांसून मारप योग्य जायना. सो आमी सगळीं वास्कोंतलीं झाडां ट्रिमींग करतालीं. आजूच म्हजी बायल आनी कॉन्सिलर सिटीच्या आदली ती बाजारांत म्हणजे वेजिटेबल मार्केटा कडेन हे करताली आनी अशें करून टोटल आमी सगळे कडेन पळयतात की ही झाडां जी सामकीच ओल्ड जाला ती एकदां कळना आमकां, ती कॉलेप्स जाता. म्हणून म्हाका आज खूब बरें दिसता की आमचे फायर ऑफिशियल्स पसून रोखडेच आयले आनी सगळ्यांत बरी आमी सदांच डबल इंजीन सरकार म्हणटा. त्या डबल इंजीन सरकाराची देण जो तो ब्रिज आशिल्लो आमचो अंडरपास जो केला ताच्या थ्रू ती एक कांय ना म्हणल्यार 15 मिनटां भितर हांगा पावपाक शकली. दाबोलेसून ती भायर सरली आनी 15 मिनटान हांगा पावली. दीस इज द वर्क ऑफ डबल इंजीन सरकार विच इज हॅपनिंग ऑल ओवर द कंट्री एंड इन वास्को. त्या खातीर म्हाकाय खूब बरें दिसलें की आज खंय तरी त्या ब्रिजाचो खऱ्या अर्थान यूज जालो आनी रोखडेच फायर ऑफिशियल्स येवन आमच्या म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ येवन तांणी हे झाडां इमिडिएटली कापली. हांव लोकां कडेन विनंती करता, दोग्यांनी पावस आसलो जाल्यार तुमी चड करून झाडां कडल्यान वचपाचो एवॉयड करचे. खंय तरी सावळेक मातशें रावन हें करचें, कित्याक एकदां वारो आनी पावस जेन्ना आसता तेन्ना झाडां कॉलेप्स जावपाची चान्सीस आसतात. आमी आनी आमचो स्टाफ आमी 24 आवर्स लोकांचे सेवेन आसात आनी खंय अशी घडणूक घडली जाल्यार इमिडिएटली आमी पावन ट्रॅफिकेक जावन नाल्यार लोकांक हानी जायना अशें आमी पळयतात. देव बरें करूं. आज वास्को हांगा चर्ची मुखार आतांच एक झाड पडलें. आमी इमिडिएटली फायराक आनी म्युन्सिपालिटीक कन्वे केलें. कोणाकूय कांयच जावना. ही ओल्ड झाडां आशिल्ली ती एक हांगा कलेक्ट केलें. तुमी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार ही सगळीं झाडां ही पयलींची झाडां, तांकां आतां रुट्सूच ना जाल्यार. पयलोच पावस आसा जो पयल्या पावसान खंयची लूज आसा नाल्यार खंयच्या रूट्स सारके घट धरिल्ले ना ती सगळीं झाडां पडटा. आमचें नशीब बरें म्हणपाचें की हांगा खंयच कॅज्युअलिटी जावना. पूण आमी इमिडिएटली म्हजें ऑफिस हांगाच आसा. आमी सगळ्या स्टाफाक घेवन हांगा येवन एक 5 मिनटां भितर सगळी ट्रॅफिक हे जाली नाल्यार 1-2 मिनटां खातीर ट्रॅफिक सगळी ब्लॉक जाल्ली. पूण आमचे फायर ब्रिगेडी ऑफिशियल्स रोखडेच हांगा पावले, म्युन्सिपालिटीचे पावले, आमचोय स्टाफ पावलो आनी अशें करून ते आज आतां आमी क्लियर करतात. आमचो प्रयत्न आसा की 24 तास ह्या पावसांत सगळ्यां कडेन म्हणजे ही झाडां पडची न्ही म्हणून आमी म्हणटा. पडली जाल्यार इमिडिएटली आमी ऑन द स्पॉट वचून ट्रॅफिक क्लियर करतात, कोणाक हानी जावची न्ही हाज्याय खातीर आमी सगळ्यांक सांगता की चडशे झाडां पोंदच्यान जाता जाल्यार एवॉयड करचे वचपाचें, पावस चड आसलो जाल्यार. पावस पडटालो भरपूर आनी पळयताल्या कळोन येयलें कितें झाड पडलें म्हणून. तशें आमी फुडें येता येता पळयताल्या सर बेगीनूच पावलो. 2 मिनटान सरान पावोन ते क्लियर केलें सगळें आनी अशीं खुबशीं झाडां सरान कापलेलीं म्हणून आयज बरें पडलें, कित्याक खुबशीं झाडां पोकळ जाल्लेलीं आहा.
खरें खरें देव बरें करूं म्हणटा ताजे सरान हे कोणाचेर पडलेले जाल्यार कितें तरी ट्रेजेडी जावंक शकताली ती जावंक ना आनी सरान जाता तितले बेगीचे बेगीन हो रोड क्लियर केलो. थँक्यू. खरोखरच ही अनपेक्षित हे आसलेली. आमचे आमदार आणि आमदाराची बायल जी कावन्सिलर सिटी वॉर्ड कावन्सिलर आसा ती आतांच तेंचे सगळे हितून तेंच्यांनी ट्रिमींग जी झाडां जुनी आसा तेंची झाडांची ट्रिमींग चालू केल्लेले आसलेले. आणि आयज आमची एक गोष्ट घडली की अचानक हे हांगा झाड पडले जे खूप जुने आसलेले कारणान तेजी पाळां सुटलेली आणि ती उमळ जाल्लेल्या कारणान माती मोव हांगा रेंव हांगा ती पयलींची झाडां ह्या कारणान ते पडले आणि पडटात आमचे 2 मिनटान आमचे आमदार येवन हांगा रोखडीच सोय केली. तेज्या उपरांत आमचे फायर ब्रिगेडूय तितकेच नेटान येयले कित्याक तांकां जो न्यू अंडरपास केल्लो तो हे हितून आमकां उपयोग जालो आणि खरोखरच दाखयता की कशें आमी आमचो आमदार काम करता आणि तेजो सपोर्टींग स्टाफूय तितके नेटान तेंच्या बरोबर आसा. देव बरें करूं.